प्राशर पेखोत. हांव गोवा मायल्साचो डायरेक्टर आनी ऑपरेशन हें सगळें म्हजे अंडर आसता. आयचो जो प्रेस कॉन्फरन्स घेतला तो ताजें कारण दोन आसात. एक म्हळ्यार ह्या प्रेस कॉन्फरन्सा भितर हांव सांगपाक सोदतां की एक बरी न्यूज गजाल आसा की गोवा मायल्साची जी टीम आसा ती फुडल्या म्हयन्याक नव्या वर्साक मुंबय आनी पुना टॅक्सी सर्वीस चालू करतात आनी ताजें हेड ऑफीस जें आसतलें आनी मेन ऑपरेशन जितलें आसतलें फोन कॉल जितले ते सगळे आमी गोंयच्यान ऑपरेट करतले. आनी गोंयच्यान ऑपरेट केलें म्हणटकीर आमी ऑलमोस्ट रफली अरावंड 500 ते 700 जॉब्स आमचे ओपन जातले. जे आमचे गोंयांत जे खूब तुमकां खबर आसतलें की खुबशे एम्प्लॉयमेंट एक मेजर इशू आसा तो तातूंतलो थोडो तरी आमचो हातभार लागतलो आनी ते थोडे तरी कमी जातले. दुसरी गजाल जी आशिल्ली जी सद्याक काल आनी पयर घडल्या ताजे बाबतींत हांव थोडे मातशी डिटेल भितर हांव तुमकां एक्सप्लेन करपाक सोदतां. पयलीं म्हळ्यार थोडे दीस पयलीं ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान एक गॅझेट पास केल्या, पब्लीक नोटिसी घाल्या 16/10/2020 आनी तातूंत भितर बॅच जो आसा सगळ्या ड्रायव्हराक कंपल्सरी केला. सगळ्या ड्रायव्हराक बॅच हो कंपल्सरी आसा. आतां बॅच कंपल्सरी केला ही गजाल खरीच बरी, कारण बॅच जर कंपल्सरी केला जाल्यार फर्स्ट प्रिफरन्स आसतलो तो ड्रायव्हराचो जॉब फक्त गोंयकाराक मेळटलो. कित्याक गोंयकाराक मेळटलो हाचें कारण कितें की बॅचाक एप्लाय करतले जाल्यार थोड्याश्यो गोश्टी तुमकां तातूंतल्यो तुमचे कडेन उरपा जाय. पयलीं म्हळ्यार तुमचे कडेन 15 वर्सांची डॉमिसायल सर्टिफिकेट उरपा जाय. डॉमिसायल सर्टिफिकेट उरपा जाय. दुसरी गजाल तुमचे PCC क्लियर उरपा जाय, पोलीस क्लियरन्स जी सर्टिफिकेट ती मागतात ते, आनी ताजे शिवाय तुमकां बॅचाक तुमी एप्रूव जायना. तिसरी गजाल तातूंत भितर जी आसा ती कॅरेक्टर सर्टिफिकेट लोकल MLA कडच्यान घेवन येवपा जाय. जेन्ना ह्यो 3 गोश्टी लागतात हाजर तो मनीस गोंयकार हें डेफिनेटली तातूंत भितर तुमी समजुपाक शकता की हें फक्त गोंयकाराकच मेळपाक शकता. आतां बॅच जो आसा उरले शिवाय तुमचे कडेन ह्यो गाडी चलोवपाक मेळना. जालें कितें की फाटल्या दिसांनी आमच्यो गोवा मायल्साच्यो गाडी ज्यो आशिल्ल्यो त्यो नॉर्थाक वताले आनी ते नॉर्थाचे जे थोडे टॅक्सी ड्रायव्हर्स आसात त्यो हे गाडी आडयताले आनी पयली प्रश्न विचारतालो हो नोटिफिकेशन तुमचे कडेन बॅच आसा काय म्हणून. आनी गोवा मायल्सान कितें केलें ताचे पयलीं नोटिफिकेशन येतकीर बॅच जांचे कडेन ना तितले ड्रायव्हर आमी आमच्या हातूंतल्यान काडिल्ले. ऑलमोस्ट अरावंड 1000 ड्रायव्हर्स आमी काडिल्ले. कित्याक पयलीं ताच्या पयलीं बॅच येवच्या पयलीं जांचे कडेन लायट मोटर व्हेहिकल आसा तो गाडी चलोवपाक शकतालो, ड्रायव्हिंग करपाक शकतालो टॅक्सी. पूण आतां बॅच कंपल्सरी करतकीर बॅचा शिवाय तो चलोवपाक शकना. हो स्टेप जो घेतिल्लो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान हो खरो बरो स्टेप घेतला. कित्याक गोंयकाराक हें तांचें विचार आशिल्ले की गोंयकाराक काम मेळपाचें अशें तांचे विचार आशिल्ले. पूण जालें कितें की आमचे ड्रायव्हर ते धरताले, बॅच पळयताले आनी मागीर ताजे नंतर ते सोडटाले, थोडे जाणां धांवडायताले बी. फाटल्या दिसांनी कितें जालें की आमचो ड्रायव्हर जेन्ना नॉर्थाक वचपाक लागलो, आतां सिजन लागीं आयला म्हणजे सिजन चडांत चड बिझनस जो आसा तो डिसेंबराच्या एंडाक जाता. पूण हांणी सगळ्यांनी एकवटीन जावन गाडयो थंयच्यान आमच्यो उब्यो करपाकच दिवपाक दिनाशिल्ले. धंदो टॅक्सीचो तूं खंयी रावन करपाक शकता. टॅक्सीच्या हाजेर खंयच बरयलें ना की हो बाबा आपलो स्टँड थंयच्यानच तूं एक धंदो करपाक जाय नाल्यार हांगसानूच धंदो करपाक जाय. धंदो खंयच्यानूच तूं करपाक शकता. गोंयच्या खंयच्या कॉर्नरांतल्यान तूं कस्टमर घेवपाक शकता आनी वचपाक शकता. कित्याक आमी टेंडर विनींग आमची कंपनी सुद्दां कंप्लिटली ताणें फाटल्या दिसा एक व्हिडियोय काडिल्लो की आमी इल्लिगल बी म्हणून. पूण आमी इल्लिगल न्ही, आमी कंप्लीट लिगल कंपनी जी आमी टेंडर जिखून आयल्यात आनी आमचे कडेन प्रॉपर लायसन आसा. आतां जालां कितें की ताणें धरपाक चालू करतकीर हें खूबच डिस्टर्ब जावपाक लागलें. आनी ताजे नंतर थोडे जे आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर नाशिल्ले, हातूंत भितर एक तुमी समजून घेवपाक जाय की गोवा मायल्साचो ड्रायव्हर तेन्ना गोवा मायल्साचो जेन्ना तो एपार आसता ऑनलायन, ताका ऑप्शन आसता की तो ऑफलायन घेवन ताजें भाडें व्हरपाक शकता. सो 2 दीस पयलीं कितें जालें की ह्या ड्रायव्हरांनी
थोडे जे वास्को आसात ताणें ड्रायव्हरांनी कितें केलें की गाडी हाडोवपाक सुरवात केल्यो नॉर्थाच्यो आनी ते जे प्रश्न जशे विचारतात तशें हांकां विचारपाक सुरवात केली. तुमी खंय धरचे ना जे थंय बसून सांगतात की आमकां गोंयकाराक पयलीं प्रिफरन्स मेळपाक जाय, आमचे ड्रायव्हर आमचे हें आमचे तें करून तांच्योच गाडयो जेन्ना सावथाक आयल्यो आनी एअरपोर्टार तांणी जेन्ना तांकां धरलो आनी तांकां फक्त विचारलें की तुमच्या कडेन लायसन आसा तें दाखयात म्हणून, त्याच पद्दतीन ज्या पद्दतीन हे तांकां विचारताले तातूंतले 7तले 5 जाणां कडेन लायसन 7तल्या 5 जाणां कडेन बॅचच नाशिल्लो लायसनाचो आनी 5 जाण कोण आशिल्ले तातूंतले 2 जाण आंध्राचे आशिल्ले, लायसन होल्डर आंध्राचे, एक केरळाचो आशिल्लो, एक कर्नाटकाचो आशिल्लो आनी एक महाराष्ट्राचो आशिल्लो आनी एकट्या कडेन लायसनूच नाशिल्लें. आनी जाचे कडेन एकट्या कडेन कोणा कडेन जो बाकीचे 2 जाण जे लायसन आशिल्लें तांचे कडेनय हें नाशिल्लें कितें बॅच नाशिल्लो. गोवा मायल्सान नोटिफिकेशन काडटकीर इमिजिएटली एक्ट केला आनी इमिजिएटली ह्या नोटिफिकेशनच्या बरोबर आमी काम करपाक सुरवात केली. आमकांय दिसता की लोकल जे कोण आसा तांकां पयलीं जॉब मेळचो म्हणून, पूण हे जे लोक आसात जाणे नॉर्थाक जे कोण आसात तांचे ड्रायव्हर्स 7तले 5 जाणां कडेन नाशिल्ल्यो ह्यो गोश्ट्यो. मागीर कितें की दाखयता आसतना बोवाळ मारता फाटल्यानच्यान आमी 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 पूण आमकां पयलीं मेळपाक जाय, आमकां करपाक जाय, आमचें आसा. पूण फुडल्यांतल्यान करपाच्या टायमार कशें म्हळ्यार आपल्याच्या फायद्याक कशें बसता हें तांचे कडेन विचारचें तें सांगता तुमकां इमिजिएटली. दुसरी खबर हातूंत भितर कितें आसा की थंय धरतकीर आतां लोकांचे विचार कशे असतात पळयात. धरतकीर तांकां विचारलें, तांच्या ड्रायव्हरान सुद्दां दिसता तांकां सांगलें हो गोवा मायल्साचे न्ही ते ड्रायव्हर, पूण तरी सुद्दां हांव तांची रिकॉर्डिंग घेतलां आनी तुमकां फक्त दाखयता की लोक कशे फटयतात. तातूंत भितर ताणें रोखड्या ताका विचारलें की तुजे कडेन आसा काय म्हणून. ड्रायव्हरान आपल्या पात्रांवाक फोन केलो. आतां पात्रांव जो टॅक्सीचो आसा ताणें कशें रिकॉर्डिंग तांच्या ग्रुपाचे घालून कसो क्रिएट केलो तो तुमकां दाखयता. रिकॉर्डिंग जस्ट फक्त आयकुपा दिता तुमकां. स्विफ्ट डिझायर 5626 माझ्या ड्रायव्हराक मारला यांच्यानी अशें कोण एअरपोर्टार अशें वचत ते मातशें ताका काडात मागीर तेंची गाडी फोडून ब्लास्ट करुया ताका मातशें ड्रायव्हराक काड इचर ड्रायव्हराक वता थंय एअरपोर्टार स्विफ्ट डिझायर 5626 कोण एअरपोर्टार वचून गेलो प्लीज. तुम्ही आयकलें आसतलें तो आपल्या ड्रायव्हराक मारला, ताका बरे भशेन खबर आसा की ताच्या ड्रायव्हराक मारूना म्हणून. ताणें म्हणलां आपल्या ड्रायव्हराक मारला आनी आमी या आनी थंय वचून ताची गाडी फोडून ब्लास्ट करुया. मागीर ही क्रिमिनल मेंटेलिटी जी आसा ती ताजेर कितें तरी सोल्युशन येवपाक जाय. असल्या टायपाच्या लोकांचेर कितें तरी सोल्युशन येवपाक जाय. बिकॉज दीस इज अफेक्टिंग द स्टेट टुरिजम डायरेक्टली. फाल्यां समज अशें झगडी जावपाक लागल्यो असल्या मनशाच्या लागून जाल्यार ते प्रॉब्लेम जातले. तुमी म्हणटले फाल्यां कितें की ते ताचो फोडूं नाका कितें ना, ताचो रिकॉर्डिंग सुद्दां म्हजे कडेन आसा. तांचो ड्रायव्हर तोच ताका विचारला. पळय तांच्या ड्रायव्हराचो रिकॉर्डिंग केला. तातूंत भितर ताका विचारला तुजी गाडी हात लायला, फोडला, तुका तरी हात लायला, फक्त तुका विचारला बॅच काय ना. हय म्हणटा ताणें. ह्या ड्रायव्हरा कडेन लायसन नाशिल्लें, गाडी चलोवपाचें लायसन ह्या ड्रायव्हरा कडेन नाशिल्लें. तुमी बॅच सोडून दियात, गाडी चलोवपाचें लायसन नाशिल्लें. कितलें डेंजरस तें तुमी पळोवन घेयात. बरें, हें जालें काल. ताजे नंतर आमचे मागीर थोडेशे आमी DGPक मेळ्ळे, SPक मेळ्ळे आनी आमी प्रोटेक्शन मारलें. ताजेर आमी फुडें उलोवया. पूण तरी सुद्दां आयची गजाल तुमकां एक सांगता की आज कशें चलता. विचार वचून थंय थांबूना, आनीक फुडें करपाचे विचार आसा तांचे. कशे विचार आसात तें दाखयता. हो आतां आनीक रिकॉर्डिंग आयला. एअरपोर्टार गाडी आसा 03ची एक गाडी तांचीच एकट्याची थंय पावल्या. तो थंय एकट्या गाडयेचो फोटो काडटा आनी आपल्या ग्रुपांनी घालता आनी थंय तो ताका रिकॉर्डिंग घालता सकल. कशें रिकॉर्डिंग घालता तें पळया की ताका गाडी नोट करा म्हणून. फोटो घातलो 15 ते 20 मिनटांनी म्हाका फोन येयलो ह्या भुरग्याचो. तुका कोणें रायट दिला फोटो घालपाक, कोणी तुका हें सांगला फोटो घालपाक. हांवें म्हणलें तूं कोण म्हाका विचारपाक. काय म्हणलें नाजाल्यार तेका भुरग्याक फोनार उलयतालो तो म्हाज्या कडेन. आनी हांव येयलो आनी मागीर पार्किंगान रावलो एअरपोर्टाचेर पिकअपाक आपलो. हो येयला स्पेशली म्हाका येयला म्हाज्या गाडये समोर रावला आनी विचारता म्हाका तुका कोणें विचारला, तुका कोणें फोटो घालपाक लायला काय म्हणून हो भुरगो म्हणून आलो म्हाका.
काही चाललंय का तुझी चलता रे गोवा मायचा हय वय चलता आपली चलता गोवा मायचा तो डायरेक्ट सांगता येऊन आपली गोवा मायच्या गाडी चलता हो बोलतो कोणा वॉकला घालून असता पण मोठको नका बोलतो मातशी गाडी नॉट कर मागीर कितें फुडली तयारी चल्ल्या फाल्यां हें कितें कांड करतले दुसरे दिसाक हाजेर एक व्हिडिओ घालतले हें सद्या सवाय जाला कोण काडटा फेसबुकाचेर रिकॉर्डिंग घालता आनी सरळ म्हणटा ना आमी हात लावूंक ना ताणेंच आमकां पेटयला अशें केलां बाबानो तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता की गोवा इज अ ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन गोंयाक ट्युरिस्ट तेन्नाच येतले जेन्ना तुमी वायलन्स कमी करतले आमच्या ड्रायव्हरान गोवा मॅन्साच्या आज पर्यंत गेली 2 वर्सां जाली एकट्याचेर थापड मारूं ना पूण थापड खावन आयल्यात कितले तुम्ही समजून घ्या की जितले वायलन्स वाडटलें तितलें नांव भायर घाणतलें हें तुमकां अफेक्ट न्ही सगळे स्टेटीक अफेक्ट जातलो स्टेट टुरिजमाक अफेक्ट जातलो सिंपल एग्जांपल दिवपाक गेले जाल्यार तूं फाल्यां समज जर खंयच्या हॉटेलांत वतलो आनी हॉटेल समज चकचकीत इंटिरियर केला आनी जेवण समज जर फालतू मेळटा जाल्यार जेवण आयलो मनीस दुसऱ्याक सांगतालो थंय जेवण बरें मेळना पूण इंटिरियर बरें आसा पूण दुसरे कडेन समज धाकटी घर आसा तातूंत इंटिरियर करूं ना पूण जेवण बरें मेळटा जाल्यार मनीस थंय जेवणाक थंय वतलो सांगपाचो इतलें की गोंय सुंदर आसा जेवणूय मातशें तितलें बरें मेळपाक जाय अशें करून बरें आमी करून बरोबर रावन हें फुडें व्हरपाक जाता कितें प्रॉब्लेम आसा हांवें तुमकां ऑलरेडी ऑप्शन दिल्लें आसा की म्हजे कडेन उलोवपाक जाता हांव उलोवया सोल्युशन काडया आनी सोल्युशनूय दिल्लें पूण खंयची तकल्यां भितर तुमकां कितें आडयता हें म्हाका खबर ना पूण स्टेट टुरिजम वाचोवपा खातीर आनी गोंयच्या फुडल्या बरे फुडारा खातीर मातशें तरी हें कंट्रोल तुमी करून मेळया आनी हाजें कितें आसा सोल्युशन काडया वायलन्स हें सोल्युशन न्ही बरें दुसरी खबर संभाजी म्हळ्यार आनीक संभाजी म्हळ्यार गोवा मायल्साच्या बाबतींत 2 विचार हें सांगता तुमकां गोवा मायल्साची कंपनी फॉर्म जाल्या गोंयाकच हांव ताजो ओनर म्हजे बरोबर आनीक ओनर आसा तशेंच दुसरी खबर म्हळ्यार जी पेरंट कंपनी आसा ताजेर तुमी बोवाळ मारतात की भायली त्याय कंपनी भितर हांवूच ओनर आसा ताजे शेअर विकती घेतला हांव ओनर आसा तातूंत भितर आनी हांव तांच्या बरोबर थंय बॉम्बेय काम करतलो पुण्याय काम करतलो इंडियेच्या सगळे कॉर्नराक काम करतलो म्हजें एक आसतलें की हांव गोंयाक टुरिजम मॅक्झिमम हाडपाक कशें शकता आनी कशें वाडोवपाक शकता हाजेर म्हजें काम आसतलें म्हजें रिक्वेस्ट आसा तुमच्या कडेन बरोबर काम करूया ह्या वायलन्साच्या भानगडे पडनाका ज्यांची कोणाची मेंटेलिटी वायलन्साची आसा क्रिमिनल मेंटेलिटी आसा तांकां सायडीन दवरात आनी हें आमी फुडें व्हरुया हेमंत बरें काल हेमंत ऑपरेशन मॅनेजर आमकां तुमकां थोडें ब्रीफ करतलो की आमकां काल आमी कशें आमकां मेळिल्लें पोलिसांक आनी आमकां एश्युरन्स कितें दिला ताजें तें सांगता बेसिकली काल आमी डीजीपी डीआयजी आनी एसपी नॉर्थाक मेळ्ळे जाल्यार तांकां इशू एक्सप्लेन केलो की बेसिकली ऑन ग्रावंड इशू कितें आसा तो ऑन ग्रावंड असो इशू कांयच ना जशें एक्सप्लेन केला तशें त्या प्रमाणे बॅजाचें जेन्ना नोटिफिकेशन आयलें तेन्ना आमी सोमतेच एक्शन केलें ताजेर गव्हर्मेंटाच्या नोटिफिकेशना प्रमाणे एक्शन केलां तें आनी आमी अरावंड 100 ड्रायव्हरांक भायर काडले अरावंड 350 गाडयो काडल्यो कित्याक की वी डोंट वॉन्ट टू ऑपरेट अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट नोटिफिकेशन आमी तांकां हें सांगलें एक रिजन आसतालें पयलीं की आमच्यो गाडयो वतात थंय तांकां त्रास करपाचो आतां हो रिजन न जाल्ल्या कारणान तांच्यांनी आतां कितें केलां स्पश्ट भाशेन तांच्यांनी व्हायलन्स चालू केला आनी गुंडागिरी चालू केल्या आतां हातून जे लोक आसा ते तांकांय खबर आसा एसपी नॉर्थाकूय खबर आसा जे लोक हे इन्स्टिगेट करतात ते गुंडा ते ड्रायव्हर जे खरे धंदो करता नॉर्थांतले ते धंद्यान असतात हे जे गुंड असतात ते इन्स्टिगेट करतात आनी तांच्यांनी आमकां क्लियर हे दिला की बाबा हाच्या फुडें असो इन्सिडंट घडचो ना आनी इवन जर तुमच्या ड्रायव्हरांक दिसता सपोज हांगा खंय त्रास जावपा आसा जाल्यार तांकां डायरेक्ट पीआयचो नंबर दिला पीआय अंजुना आनी पीआय कलंगूट आनी पीआय मांद्रेमचो नंबर दिला आनी सांगला तांकां डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट करपाचो आनी तुमी हॉटेलांत पिकअप करपाचें नाल्यार खंय तुमकां पिकअप आसा ते पिकअप करपाचो आमकां आनी आतां नॉर्मली आतां आनीक व्हिडिओज व्हायरल जाता पंचायतीचे हाजे ताजे की नोटिफिकेशनां येतली गोवा मायल्साक लायसन्स आसा आनी त्या लायसन्सा प्रमाणे आनी इवन सीएमान सांगला त्या प्रमाणे आमकां खंयच कोण हाडोवपाक शकना पिकअप करपाक तुमी आमच्याकून बरी सर्व्हिस दिया आनी तुमी पिकअप घ्या कांयच प्रॉब्लेम ना जर तुमची सर्व्हिस बरी आसा लोक तुमचे कडेन येतले आमचे कडेन येवचे ना आमची सर्व्हिस बरी आसा आमी तांकां व्हॅल्यू एड दिता म्हणून लोक आमचे कडेन येता कळ्ळें गोंयचो टुरिजम जर वाचोवपाक जाय जाल्यार सिंपल अर्थान साद्या शब्दांनी तुमी अतिथी देवो भव म्हणून चलपाक जाय आनी तुमी सामकी तांकां बरी सर्व्हिस दिवपाक जाय फॉर अ बेटर प्रायस आनी इम्पॉर्टंट कितें आसा कस्टमर हो इम्पॉर्टंट आसता कस्टमराक तुमी विचारपाक जाय कस्टमर समज जर खूश आसा जाल्यार ह्यो गोश्टी चलतल्यो
म्हाका आनी तुका आतां येना. आतां तुका समज जर विचारपाक जाय जाल्यार गोवा टुरिझम देंवताले कित्याक जाल्यार जो गोंयाक 3 वर्सां पयलीं गोवा मागीर सर्वीस घेवचे पयलीं जो गोंयाक आयला त्या मनशाक विचारात की गोंयाक प्रॉब्लेम कितें आशिल्लो. तातूंतलो एक प्रॉब्लेम आशिल्लो रेट, जो बाकीच्या खंय नाशिल्लो. आमचो हाजो जे टॅक्सी ड्रायव्हर जे रेट लायताले ते तोंडा येता ते लायताले. दीस इज द फॅक्ट. तुमी कोण ना म्हणपाक शकनात. हांवें स्वता सुद्दां पळयलां. म्हाका फक्त म्हजे ते कोण कस्टमर आयले एक फाटी 2 वर्सां पयलीं 2 किलोमिटरा लागून सुद्दां ताणें 1,500 रुपया घेतिल्ले. तो गोवा मागीर जेन्नाच्यान आयला तेन्ना रेट जेन्नाच्यान देंवल्यात. आतां टुरिस्ट हें करपाक लागल्यात, गोवा मायल्स डावनलोड करता आनी ते चलयताय बी. बरें, दुसरी खबर सांगपाची म्हळ्यार आमी जे नवे ॲप हाडटात त्या ॲपाच्या अंडर जो कोण रजिस्टर आसता ताका परते गोवा मायल्स डावनलोड करपाची गरज नासतली. तांचे ॲपाचेर गोवा मायल्साचो ड्रायव्हर बूक जातलो. लास्ट बिफोर हांव काबार करच्या पयलीं सांगता परत एकदां, कितेंय प्रॉब्लेम आसा आमी हांगाच आसात. आमी उलोवन ही गोश्ट सॉल्व करपाक जाता. बरोबर काम केल्यार चड बरें जातलें. सेपरेट काम केल्यार उलटें सगळ्याकच बसतलो. आमचें बरें आसा पूण तुमकां म्हाकाय जाय की तुमकांय धंदो बरो मेळिल्लो. तुमी सगळ्यांक जोडिल्ले, सगळे बरोबर रावन काम करुया. आनी इतलेंच. आनी सांगपाचें आनी कांय ना की हें जें कितें पचकीपणां चल्ल्या ती मातशी आमी बंद करुया एकदाची तरी. इट इज नॉट अफेक्टिंग यू एंड मी, इट इज अफेक्टिंग टुरिझम जे आसा आनी टुरिझमाचे बाकीचे धंदे डिपेंड आसात तांकांय अफेक्ट करपाक लागला. हॉटेलवाले आसात, बाकी इनिशिएटिव्स आसात टुरिझमाच्यो, तांकांय अफेक्ट करपाक लागला. तुम्ही म्हणले 500 जॉब्स जनरेट जातले म्हणून. सो ते खंयच्या सेक्टरान आसतले 500 जे न्यू जॉब्स तुम्ही म्हणटा? आमकां बॅक ऑफिस एक, तातूंत भितर दुसरे कॉल सेंटर, तिसरो आसतलो सॉफ्टवेराचे जे लायनीचे जे भुरगे आसतले तांकांय आमी घेतले. आनीक ग्राफिक्स डिझायनिंग आनी तातूंत भितर आमी तांकां घेतले. सो दिस इज बेसिकली फॉर गोवन्स अशें म्हणटा तुम्ही? 100% गोवन्सा भितर. कित्याक आतां जितले म्हणजे स्टाफ आसा तो 100% गोवन आसा. आज पर्यंत फक्त जो आमी स्टाफ यूज केला तो सॉफ्टवेराचोच थोडो जो स्टाफ आसा म्हाका लागता तो म्हाका थंय पुण्याक बशिल्लो आसा, तांकां घेवपा पडटा. बाकीचो सगळो स्टाफ हांवें सगळो हांगचोच घेतला. कित्याक म्हाका हांगा त्या लेवलचो स्टाफ मेळूं नाशिल्लो. इनफॅक्ट हांव असोय विचार करता की महाराष्ट्राच्या पेपरान म्हजी एडवर्टिजमेंट दिवपाचें. जे गोंयकार थंय आसा कामाक लागून हांगसान थंय गेल्यात किंवा कर्नाटका गेल्यात, जांकां जॉब घर हें सगळ्यांक इम्पॉर्टंट हें आसता. घराच्या लोकां बरोबर रावप हें सगळ्यांक जाय पडटा. पूण तूं शिक्षण त्या हातूंत भितर करता पूण तूं शिक्षणाच्या फुडारा भितर जें कितें करपाचें आसा ताजें तुमकां कांयच मेळना. कितें करतलो कित्याक गोंयांत तितली फॅसिलिटी ना, कांय ना. सो ह्या फिल्डांतले जे सॉफ्टवेअर लायनीचे जे आसा तांकां फर्स्ट ऑपॉर्च्युनिटी आसतली की तुमी करपाक शकतात जाल्यार आमी तुमकां ट्रेन करतले आनी हांगासान सुरवात करतले. कधीपासून चालू होतं ते पुणे मुंबई? जानेवारी 15च्या रफली. सध्या बेसिकली जे ड्रायव्हर आसा तुमचे कडेन, सो ते असो बळ आसता की चडशे आउट ऑफ गोवा आसा. हातूंत भितर 3 गोश्टी आसात. हांवें आतां सांगलें तशें कॅरेक्टर सर्टिफिकेट दिता MLA. MLA तांकां पयलीं बऱ्याच वर्सां वळखत आसतालो. डॉमिसायल ही ताणें बॅचा लागून कंपल्सरी केल्ली आसा. तो 15 डॉमिसायल 15 वर्सांचे जेन्ना मागता तेन्ना तो हांगचोच आसतलो. 15 वर्सां तरी रावला. आनी तिसरी जे आसा ताका पोलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट लागता. दॅट इज फॉर द सेफ्टी ऑफ द कस्टमर आमकां लागून. आनी गोवा मायल्स बॅच करता आसतना पोलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट लागताच. पूण तरी सुद्दां गोवा मायल्स एवरी 6 मंथ तांचे कडेन पोलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट घेता. कित्याक फाल्यां अशें जावपाक शकता घेतली आनी फाल्यां परत कितें केलें जाल्यार कळपाक जाय न्ही. पूण बॅचाच्या बाबतींत तशें ना पळय, एकदा पोलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट मागता. पूण आमी एवरी 6 मंथ ड्रायव्हरा कडेन पोलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट मागता. The press invite which we received, there one point is that Goa Miles generates revenue for the state of Goa, like till date since the services was launched. What is the amount that you all have contributed? See, simple it is. We are paying around 5% GST. ताजेर ड्रायव्हराचो जो TDS आसता तोय कट करता आमी. आनी तो TDS ताका कसो रिफंड मेळटा काय ना ते ताजी कॅल्क्युलेशन आसता रिटर्न्साचेर. प्लस आमी हाका टुरिझम डिपार्टमेंटाक 5% आमी हें करतात रेवेन्यू शेअर करतात. Approximate figure she has. तसो फिगर म्हळ्यार तो धंदो कितलो वाडटा तसो फिगर वाडटा. सो आय एक्सप्लेन इन पर्संटेज. पूण एक टायमार आमची टॅक्सी अरावंड 3000 ट्रीप करताल्यो लास्ट जानेवारी फेब्रुवारी मार्चाच्या पयलीं लॉकडावनाच्या पयलीं. लॉकडावनाच्या नंतर सुरवात करतकीर आमी रफली अरावंड 60 ते 70 ट्रिपीचे आशिल्ले मे म्हयन्यात. 3000 वयल्यार 60 ते 70. पूण ते एक्चुअली आमकां लॉस आशिल्ले तरी सुद्दां आमी गोवा मायल्स चालू दवरिल्ले. कारण ताजें
बिकॉज एमर्जन्सी सर्वीस केन्ना कोणाक जाय पडटा तें सांगपा येना लॉकडावनाच्या टायमार गाडी वचनाशिल्ल्यो आनी टॅक्सी ही तुजी हातूंत भितर रजिस्टर केल्ली आमी थोड्यो नेसेसरी हातूंत भितर सो तेन्ना आमी टॅक्सी मुद्दम दवरिल्ले दोनूय वाटेन बरोवपाक जाय की टॅक्सी वाल्याक कितें तरी मेळूं आनी त्या वाटेन लोकांचें बरें जावं पूण तरी सुद्दां गेल्ले 7 म्हयने आमकां प्रॉफीट ना आमकां आमी मायनसान आसून सुद्दां आमी आमची सर्वीस चालू दवरल्या आतां परत पिकअप घेवपाक लागला कित्याक सिजन आयला आनी त्या सिजनाक लागून मातसो पिकअप घेवपाक लागला वी आर समवेअर अरावंड 1200 ट्रिप्सा कडेन पावले हय सो तुम्ही आता जे मुंबय आणि चालू करतले म्हणटा सो तेजें नाव कितें आसतलें? तें अजून ठरवना पूण तें कितें तरी आसतलें जाल्यार फाटल्या मायल्स म्हूण आसतलें कित्याक फूल गोंयची टीम आसली पूण तें तशें पळोवया कशें जाता तें मागीर हांव डेफिनेटली तुमकां सांगतलें ओपन जातकीर थँक्यू.